तर आयज आमी करूया तांदळाच्या पिठाची भाकरी। सगळ्यान पयलीं आमी पीठ घेवया, तितूंत चवीनुसार मीठ घालुया आनी गरम उदकान बरें चमच्यान अशें कालून घेवया। उदक गरम आसा हे खातीर हांव चमच्यान हेका बरें कालून घेता। आमचें आतां पीठ हे पळय जाल्लें आसा। आतां हांव तेजो गुळो करून घेता। तेका अशें पीठ लावन हांव भाकरी बरी लाटून घेता। सायडीक हो पळय हात धरून अशी पळय भाकरी बरी लाटून घेता। पातळ मातशी करून घेता। आतां भाकरी जाय दिल्ली आसा। सायडीनी पळय लाटून घेता सारकी। तवो गॅसार दवरता आनी तापलो म्हणटकूच आतां भाकरी ही तव्यार घालता। वयले सायडीन तेका उदक लावन घेता आनी भाकरी अशी परतून घेता। भाकरी न्हू आमची पळय बरी जाल्ली आसा। आतां तिका परत दिता। पळय भाकरी आमची कशी फुगल्या ती। जर तुमकां म्हाज्यो रेसिपी आवडल्यो जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक फॉलो करा।